रापोणकरांनी सगळ्या हुस्क्याविशीं आमदार जीत आरोलकराची भेट घेवन तांकां सतावपी वेगवेगळ्यो कागाळी मांडल्यो। आमदारान तांकां तांचे प्रस्न सोडोवपाचें आश्वासन दिलें। जे फिशरमॅन्स आहा त्या म्हाका मेळपाक सोदताले तेंचे ग्रीवियन्सीस कितें आहात ते सांगपाक लागून सो त्या प्रमाणे आयज तांकां आयज हांगा मेळपाक येयला आनी तेंच्यांनी प्रत्येक जाणांनी आपापले कितें इश्यूज आहात कितें कितें तांकां फॅसिलिटीज जाय गव्हर्मेंटा कडल्यान ते तेंच्यांनी सांगल्यात। मेजर इश्यूज तेंचे ओडियन तांकां सबसिडी जी मेळटाली ती खूब वर्सां पयलींची आनी आतां ओडियांची रेटूय वाडल्या आनी सबसिडी तितलीच उरल्या सो ते परवडना। फक्त एक इश्यू आसलो बरें डिझल 50,000 ते 30,000 जाला बाकी जाळयांचे जावं किंवा इन्शुरन्स जावं हे तेंचे सारखे रिड्यूस केल्यात। आमी आयज पळयता अख्ख्या कोस्टल बेल्टा म्हणजे गोंया म्हणटात ते कोस्टल बेल्टारूच पयलीं सगळे हे फिशरमॅन्सूच आसलेले जे व्यवसाय करताले। आयज भलेही वर्सां फुडें वयतात तशें तशें म्हणजे चेंजीस जायत रावतात, टुरिजम वाडटा, टुरिजमाक लोक येतात हांगा इन्वेस्ट करतात, पूण आमी हे विसरूंक जायना हेच फिशरमॅन्स आहात हेच आमचे फिशरमॅन भाव आहात ते पयलीं पासून पारंपारीक हेंच्यांनीच हांगासर कोस्टल बेल्ट सांबाळलो आहा। आयज भलेही मागीर खंय तरी गव्हर्मेंटान खंय तरी बिचीस टेक ओवर केले टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन आसूं किंवा आनीक इतर खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन आसूं, पूण ते सांबाळ्ळे कोणी हे पयलीं इम्पॉर्टंट आहा। हे सांबाळ्ळे आमचे फिशरमॅन भावांनी आनी ते सांबाळटना आयज तांकां खंय ना खंय बारीक मोठे त्रास जावंक लागले आनी ते त्रास सॉल्व करपाचो आमी प्रयत्न करतात। तेंचे कडेन तेंचे ग्रीवियन्सीस आयकून घेतल्यात आनी त्या प्रमाणे तांकां इतली वर्सां व्यवसाय जो करता तो व्यवसाय तांकां बरे भशेन स्मुथली जावचो आनी सरकारा कडल्यान तांकां जाता तितली मॅक्झिमम मदत मेळची हे प्रमाणे तेंच्यांनी मांडल्या प्रमाणे तांकां जाता तितलो गव्हर्मेंटा कडल्यान सपोर्ट जाता तितलो मॅक्झिमम घेतलो आनी ह्या फावट असेंब्लीनूय हांव ह्यो विशय पर्सनली डिस्कस करतलो मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन तशेंच आमचे ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर, कित्याक आमचो फिशरीज मिनिस्टर आहा तोय त्याच समाजाचो आनी तेकाय सगळे बारक्यान बारीक हे गोष्टी खबर आसात आनी त्या प्रमाणे तो डेफिनेटली आमच्या फिशरमॅन हे मांद्रे मतदारसंघाच्याच न्हू म्हणजे अख्ख्या गोंयच्या कोस्टल बेल्टाच्या फिशरमॅनाक कितें तरी आमी फिशरमॅन्सा खातीर करपाक जाय सो त्या प्रमाणे आमी करतात आनी हे करता आसतना बरें दिसता की सगळे आमचे फिशरमॅन भाव आहात ते एकी कडेन आहात आनी एकजुटीन ते सगळे आपले प्रश्न आहात ते मांडटात आनी प्रयत्न करता आमच्या कडल्यान तो सोडून घेवपाक। ज्या परी आमी आतां फिशरमॅन म्हणून लागलेले आहोत आणि हे फिशरमॅनाक उदरशीत आमी टुरिजम वाडयल्लें आसा। आज तें तर आमचें कवर केलें जायत जाल्यार आमी फिशरमॅन म्हणटा ते कवर आनी कोस्टल बेल्टाक आमी कोणूच उरना। फिशरमॅनानसून टुरिजम स्टार्ट जाला म्हणटकूच सरकारान हेचे वर विचार करचो की फिशरमॅनाक वाटावपाचें काय टुरिजमाक वाटावचें ते पयले फिशरमॅनाक वाटाय आनी मागीर टुरिजम सांबाळचें, पूण फिशरमॅनूच तर वाटवाना जाल्यार टुरिजम काय वाटावतलें। आज हांव मागता सरकारा लागीं जे पळय आमचेर अन्याय कितें चालल्यात हे दोळे उक्ते करून सरकारान पळोवचें खरेंच हे फिशरमॅन वयले आमी येवन भांगर पाडल्या ते हेचेर विचार करचो आनी हे आमचे स्थानीक आमी आतां पयले रेनेर जाल्यो फिशरमॅन जाल्यो आनी आतां टुरिजम जाल्यो हे सगळे धंदे करीत आमी येयले हांव जर हे धंदेच तांकां नाकात जाल्यार आमकां व्हरून घालतले किसर हो सरकारान चिंतपाचें आनी हे आमकां इतल्या लोकांक कोस्टल बेल्टाक ज्या भाशेन आमकां आमदार आतां आमकां सांबाळता तेच भाशेन आमकां सरकारान सांबाळूंक जाय आनी आमदाराकूय जे कितें मागता ते तांकां फावो करूंक जाय आनी ते आमकां मेळोंक जाय इतलीच आमची मागणी। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।